आमच्या मोगाल भाऊ बहिणींक आज संत अंतोनीच्या नविन्यात हाजीर असलेल्या सगळ्यांक आमच्या मोगाल आणि खुशाल मनापासून संत अंटोनी ऑफ पाडवा बामनवाडा ट्रस्टच्या वतीन हांव सिल्विया फर्नांडीस तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता. सेंट अंटोनी ऑफ पाडवा बामनवाडा ट्रस्टच्या 33 वर्सांची एकवट आणि मोगाची यात्रा सांबारिता. हे वर्साचे विषय आसा खुर्साचेर उपदेश. आज आमच्या मोगाल आणि आशिर्वादीत संत अंतोनी पाडवाच्या नविनाचो 5वो दीस. आजचे नविना सेवा कोंकणी भाशेत जाताले. आज आमच्या मोदे फादर लॉयड सांब्रेया हाजीर आसा. त्याचे आमी मोना भितर आणि ताली वाजून स्वागत करूया. ते आमकां ह्या वर्साचे विशयचेर खुर्साचेर उपदेश ह्या विशय आध्यात्मीक मार्गदर्शन दितालो. आजचे पवित्र पुस्तकाचे मुखेल वाचन आसा हांव तानेलो आसा. आजचे वाचन संत जुआंव प्रमाणे शुभ वर्तकातून घेतलेले आसा. अध्याय 19 वाचन 28 या स्वार्थीन घेतला. फादर लॉयड सांब्रेया SJ डिग्रीज MA MAd यांची 2017 वर्सा भावार्थपणाची दीक्षा झाली. त्याची सेवाची नियुक्ती मनमाड हांगा आसली. होली फॅमिली चर्चान ते स्कूल आणि पॅरिश दोनी थंय सेवा करून असले. ते ह्या आदीम 2013-14 वर्सा होली फॅमिली चर्चान आसलेलो. विनालयात वोकेशन प्रमोशन आणि होली फॅमिली यूथ मिनिस्ट्रियांत काम करून असले. त्याने ऑल्टर सर्वस सांगाता तेचे खूप आनंदान काम केला आणि होली फॅमिली चर्च सुरू झालेले मजाय यूथ प्रोग्राम त्याने सुरू केला. ताका आमी ताल्या वाजून तेजे मनापूर्ण स्वागत करूया. त्याचे आमचे मोदे म्हाका आणि आमकां सगल्यांक एक व्हडलो आशिर्वाद आसा. आता सगळीं उबे रावया आणि नवीना सेवा सुरवात करूया. For entrance, please take hymn number 25 on page 78. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. नोवेन पादुआचे संत आंतोनीच्या मानाक विनंतीचे मागणे. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आतां आमी देवाक आमच्या बापाक प्रणिपात करुया.
ए मोती दवरून कितल्या व्हड शेगुनांनी सांत आंतोनी बोरान आसलो. ह्या वर्त्या देवाच्या मनशाचें उदाहरण घेवन आमी बापा लागीं मागुया. आमची जवप. सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनी एक सादें आनी काल्तेकायेचें जिवीत एका गरीब फ्रांसिस्कानाच्या अर्दीचें आपणायलें. तेच भाशेन आमी एक काल्तिकायेचें जिवीत जियोंक आनी आमची काळजां ग्रेसगायेक आस्तेक आनी मौजेक लोबदोन ना जावंक. आमची जवप. सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनेक पवित्र पुस्तकाचेर आसलेल्या देवाच्या उतराचो सोड मोग आसलो. ताणें ताची शिकवण केली, मागणें केलें आनी तेच प्रमाणें तो जियेलो. अशें ताच्या मोगा आनी सेवसाकरे उदेशीन दिसून येता. ह्या देवाच्या उतराची रूस आमकां लागूंक आनी तें उतर आमचें जिवीत जावंक. आमची जवप. सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनीक नांव दिल्लें आसा पोरजोल्टो आनी जोल्टो उजो, फोटींचो नास करणारो. वावरुया आमच्या वाड्यांत आसा तें सर्व कोटेपण, साडयो आनी तांणी भ्रश्टाचार कडूंक उडोवंक. आमची जवप. सोम्या आयक आमकां आमी मागता. सांत आंतोनी एक व्हडा भावार्थान बरलोलो मनीस. जेजूचें पवित्रपणाचें शुभ वर्तमान ताणें परगट केलें आनी अविश्वासीपणाक ताणें पयस केलें. आमी वावरुया आमच्या धर्मांत आसा तें अविस्पोन, मागण्याच्या लेत्रांचो सांखळो, झाडूचे नंबराचो उसार आनी दर एक वांगडी सवय जी आमकां बोस्तयता आनी आमकां अपवित्र करता ताका आमी पाठ करूंक. आमची जवप. आपणा भोवती असलेलें दुयेंस, दुर्बलकाय आनी अदृश्ट आसा तेंपल्यान जेजू भाशेन संत आंतोनीचें काळीज मोवाळ्ळें आनी कश्टांतल्यांक सगळ्यांक ह्या वायटांतलें सोडोवंक ताणें प्रयत्न केलो. हे ताचे उदाहरणाची देख घेवन आमी वावरुया आमच्या भोवती असलेल्या सगळ्या दुर्बल्यांक आनी कश्टांतल्यांक, आपायज आसात, बेकार आसात, आमाळ पियोनाक सांपडलेल्यांक आनी ड्रग्स घेतलेल्यांक आमी आदार दिवंक. आमची जवप. सांत आंतोनीच्या जिवितांत जेजूक पयलो स्थान आसलो आनी शुभ वर्तमान परगट करूंक जावन असलो ताचो हेतू. सांत आंतोनीचें देवसांव न्हय फकत आमच्या गरजां खातीर मागोवंक वो विस्मितान पळोवंक अशें न्हय, पूण आमी चड आनी चड जेजूशी ओडून येवंक आनी ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोवंक. आमची जवप. मागुया सगळ्या पिडेवंतां खातीर, प्रायवंतां खातीर आनी आमचे मोदें असलेल्या सर्व मोतीच्या पिडेंत कश्टांतल्या खातीर. सांत आंतोनीच्या विणवणेंत तांकां मोतीची, कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी मेळोवंक. आमची जवप. हांगा माग तुका जाय तें. आमची जवप. सोम्या आयक आमकां आमी मागता. मागणें. सर्गींच्या बापा, आमी तुका अर्गां दिता आनी वाकाणटा. तुज्या सेवका सेंत आंतोनी पासत जसो मोग जेजू पासत ताच्या राज्या पासत आसलो आनी ओ मोग आमकां एक क्रिस्ती जिवीत जियोंक आमकां उर्बें भरता. तुज्याच राजा पासत तोच मोग आसोंक आनी जेजूची सेवा करूंक आमकां आदार दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. निमाणें मागणें. जो आमकां पडना जावशी करता, आमकां निरोप्रादानीपणी आनी संतोशान आपले मोहिमे मुखार हाडूंक त्या एकल्याच देवाक आमच्या सोडवणदाराक
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं जावंक राजवडगी पदवी आनी अधिकार आदी आतां आनी ससनाच्या ससनाक पाप सायबाच्या इतेसांवा पासत आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावन आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणे बुडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन बुरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदी फॉल तुज्या कुशीचे जेजू जंती मरिये देवाचे मय आमोप्या खातीर विनातिकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार अनंत बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या तसा दी तसा तान सदा सर्वता आमेन. तीन नमान मोरयेचे देवसांव नमान मोरये कृपेन बुरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदी फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आमोप्या खातीर विनातिकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरिया मोजी माई म्हाका पातकांतली निवार नमान मोरये कृपेन बुरलेले सोमी तुज्या सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदी फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आमोप्या खातीर विनातिकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मारिया मोजी माई म्हाका पातकांतली निवार नमान मोरये कृपेन बुरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदी फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मय आमोप्या खातीर विनातिकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरिया मोजी माई म्हाका पातकांतली निवार सगळी बसयात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. सांत जुवा परमान जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ह्या उपरांत सगळे सोंपादले म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक सोपुर्णयान पळोवन येवचे खातीर येसून म्हणलें म्हाका तान लागलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाणी म्हाज्या मोगाळ भावा भयणींनो, आज आमकां जेजू क्रिस्ता क्रुसाचेर आसलेल्या शेवटच्या घडणुकीस पावलेलो आसा. शेवटची घटना जॉन चॅप्टर 19 वर्स 28 ह्या खंडात आपण ऐकिले. ह्या उपरांत सगळे संपादले म्हूण जाणो जाण
पवित्र पुस्तक सोपुर्ण्यान पाळूं येवचे खातीर येसून म्हणलें म्हाका तान लागलें. एक छोटं वाक्य, पण त्याच्या भितर जेजू क्रिस्ताच्या बलिदानाची आणि मानवतेची पूर्ण कथालिपी आसा. आज आमी ह्या 2 विशयावर मनन चिंतप करूया. बलिदान आणि मानवता, ह्युमॅनिटी अँड सॅक्रिफायस. जेजू, माझ्या प्रिय इश्टांनो, जेजू देवाचो पुत्र आसा, पण तरी पण तो आपल्या सारका मनीस पूर्णपणे कुर्साचेर तो फक्त देव नव्हतो, पण एक खरो माणूस, खरो मनीस, खरो मनशा सारका जीवन तो जगलो. ताका पण वेदना जाणवत होती, त्याचे शरीर थकले होते आणि ताका पण तान लागली होती. म्हाका तान लागले हे जेजूचे शब्द जेव्हा ओटातून भायर पडले ते दाखवतात की तो आमच्या सारको आसा, आमच्या सारको मनीस आसा. ताणे तान, भूक, अपमान, मृत्यू ह्याचो अनुभव घेतलो. देवाने आपल्याक इतले खाले आणले की तो आमच्या मानवीक गरजापर्यंत पावलो. एवरी नीड गॉड मेट. सो मच ही एम्प्टीड हिमसेल्फ. इश्टांनो, आपल्या जिवितात आपण देखील ताणलेले आसा. कोणाला शारीरिक ताण आसा, आध्यात्मिक ताण आसा, भावनीक ताण आसा. जेजू आज आमकां सांगता, हांव तुज्या तानेला समजता, हांव तुज्या तानेला समजता, हांव तुज्या वेदनेत सहभागी आसा. ही खरी मानवता. दिस इज ह्युमॅनिटी. दुसऱ्याच्या वेदनेला समजून घेवचे, दुसऱ्याच्या वेदनेत सहभागी व्हायचे. म्हाका गुजरातमधले एक भोव भक्त कुटुंब याद जाता. बापूस एक अभियंतो, इंजिनियर, आणि आवय एक शाळेन एक शिक्षिका होती. ताका 2 भुरगीं. व्हडली धूव 20व्या वर्साची आणि चेडो टिनेजर, किशोर वयीन. खूब बरें कुटुंब, सगळें बरें चलता. अचकीत चेडवाक रगत कॅन्सर जाल्याचें कळटा. कुटुंबान तें बरें घेतले. तांणी तिचे खातीर झगडले, सगळ्यांत बरी वखदां दिली, तिका सगळ्यांत बरा दोतोरा कडून व्हेली, पूण चेडवां जिवेक शकली ना. तिच्या निमाण्या टप्प्यात कॅन्सरचो शोध लागलो. हांव पॅरिश फादर सादारणपणान आपल्या घरा भेट दिवपाक वतात आनी कुटुंबा खातीर मागणे करता आनी आपल्या प्रिय व्यक्तीच्या अचकीत वचून पुराय कुटुंबाक सांत्वन दितात. फादरांनी आपल्याक शक्य तें करून कुटुंबाक सांत्वन दिताले आनी निमाणे आतां पुतायची काळजी घेयात, पुताची जतनाय घेयात आनी ताचे वांगडा रावात अशें म्हणटाले. इश्टांनो, दुवेच्या मरणा उपरांत 6 म्हयने कश्ट करून सोंपतात तोच सोन्या सारको एक सामको हुशार भुरगो मोटारसायकल घेवन भायर सरलो आनी ती ताची निमाणी रायड. दॅट वॉज हीज फायनल रायड. ताका घातक अपघात मेळ्ळा आनी ताला मरण आयला अशें पुलिसांनी फोन करून सांगलें. जोडपे देवाक कित्याक विचारून खोल दुख्खा व्हावपाक लागले. आमच्यांतला कोणाकूच जाप दिवक मेळ्ळी ना. वी हॅड नो आन्सर टू गीव. आमी फक्त म्हणाले, आतां एकमेकांची काळजी घेयात, एकमेकांची जतनाय घेयात. आमकां उतर नाशिल्ली. आनीक स्पश्टीकरण दिवपाक नाशिल्लें. फक्त कुटुंब वांगडा रावपा खातीर.
ते जोडपे विचारले, इतले दुःख कित्याक? वाय सो मच पेन? आनी हांगा हांव तुमकां जाव दिवपाचो असो. आनी जाप म्हणल्यार म्हाका खबर ना. आय हॅव नो आन्सर वाय देर इज सो मच पेन अँड सो मच सफरींग इन दीस वर्ल्ड, वन आफ्टर दी अदर. पूण हांव त्याच्या वेदनेत सहभागी जालो ही माणुसकी. त्यांना समजलो ही माणुसकी. जेजूने पण प्रश्न विचारलो ना खुर्साचेर, माय गॉड वाय हॅव यू फोरसेकन मी? ताका उत्तर मेळ्ळें ना. ताका ना उत्तर ना मेळ्ळें. जेजून म्हणलें सगळें संपादलें. म्हणचे ताचें पूर्ण बलिदान पूर्ण होत होतें. पवित्र शास्त्र पूर्ण करूक तो ताणलेला राहिलो. क्रूस हे फक्त एक यातना यंत्र नव्हते, पण एक प्रेमाचे, एक मोगाचे सर्वोच्च बलिदान. जेजून आपले शरीर, आपले रगत, आपला श्वास आणि शेवटी आपली तान देखील देवाक अर्पण केली. त्यांनी कांयक आपल्या खातीर राखून दवरलें ना. बलिदान म्हणले काय? वॉट इज सॅक्रिफायस? तो स्वार्थाचो त्याग असा, सेल्फलेस सर्वीस. ते प्रेमासाठी सर्वस्व अर्पण करचे. जेजून आमच्या खातीर क्रूसाचेर आपले सर्वस्व अर्पण केले. आता प्रश्न असा आसा की आपण आमच्या बंधू भगिनी खातीर, आमच्या भावा बहिणी खातीर काय अर्पण करचे, काय अर्पण करतात? प्रिय बंधू भगिनींनो, देवाने जे आपल्यावरील प्रेम केलं ते एक स्वार्थ त्यागवृत्तीने केलेलं प्रेम, सॅक्रिफिशियल लव. एक आई जसा आपला जीव धोक्यात घालते कारण तिला तिच्या ताण्या बाळाला वाचवायचं असतं, या अशा प्रकारच्या प्रेमात आपण फक्त द्यायला शिकतो, ओन्ली टू गिव्ह. त्याग फक्त करायचा आहे म्हणून करत नाही, पण त्यामागे जी भावना आहे ती महत्त्वाची असते. इथे मुद्दामून मी मराठीमध्ये बोलतो कारण सत्य घटना मला एक सांगायची आहे. 2011 साली जेव्हा जपानसारख्या प्रगत देशाला भूकंपाचे हादरे बसले, 9.6 रिक्टर स्केल भूकंप जेव्हा जपानसारख्या देशाला लागला, तेव्हा सर्व काही जमीनदोस्त झाले होते. ऑल द बिल्डिंग्स हॅड कोलॅप्स अँड एव्हरीथिंग वॉज लाईक अ व्हेरी डायर अँड डेंजर सिच्युएशन. तेव्हा बचावकर्ते, रेस्क्युअर्स एका तरुण बाईच्या घराजवळ आले आणि साहजिकच पूर्ण घर ते कोसळून पडलं होतं, पूर्ण घर मोडून पडलं होतं. परंतु ती बाई, ती तरुण बाई त्यांना ज्या परिस्थितीत आढळली, त्यांना सापडली, ते खरोखरच एक मोठं प्रश्नचिन्ह त्यांना बनलं. तिने जणू काही आपले गुडघे टेकून ओनवे होऊन आपले अंग ओनवे केले होते आणि जणू काही कोणाला वाटेल की ती प्रार्थना करत आहे, कारण गुडघे टेकले होते आणि पूर्णपणे तिने आपलं अंग तिने ओनवं केलं होतं. सर्वांना वाटलं की ती प्रार्थनेमध्ये असं वाटत असेल. पण एक दिवसानंतर ती आढळली आणि साहजिकच तिच्या शरीरापर्यंत पोचल्यावर त्या बचाव करताना वाटलं तिचं शरीर थंड झालं होतं, म्हणजे साहजिकच तिचा जीव गेला होता. आणि सर्व घराची डेब्री तिच्या अंगावर कोसळली होती, दगड, विटा, माती काय असेल ते, तिचा अख्खा जीव गेला होता आणि तिने लागलीच प्राण गमावलेला होता. आणि साहजिकच त्यांना वाटलं असेल की आता मेली, आता हिला काढून काय फायदा नाही, म्हणून ते सर्व निघतात पुढे जायला. पण त्यांच्यामधला एक होता ज्याला काहीतरी मागे खेचते की तिथे काहीतरी अजून असेल, तू जा मागे ना. आणि तो एक माणूस जो बचावकर्ता असतो तो जाऊन त्या महिलेच्या, त्या तरुणबाईच्या शरीराखाली बघतो हात घालून आणि तो ओरडतो की इथे काहीतरी आहे. ही शाउट्स, देर इज समथिंग हिअर.
इथे काहीतरी आहे. आणि संपूर्ण टीम परत कामाला लागली आणि त्या बाईच्या देहाला त्यांनी मोकळं केलं. आणि काय आश्चर्य माझ्या प्रिय बंधू भगिनींनो, एका ब्लँकेटमध्ये गुंडाळलेलं 3 महिन्याचं बाळ, 3 महिन्याचं लेकरू त्याच्यात होतं. खरोखर त्या आईने आपल्या लेकराला वाचवण्यासाठी स्वतःचा प्राण अर्पण केलेला होता, स्वतःचा जीव दिला होता. त्या छोट्याला जेव्हा बाहेर काढलं ब्लँकेटसोबत, त्यांनी ब्लँकेट उघडलं तेव्हा त्यांना बाजूलात नोकिया मोबाईल सापडला. आणि मोबाईलवर काय लिहिलं होतं की त्या डॉक्टर आले आणि त्यांनी बघितलं की बाळ ठीक आहे आणि शांत झोपलं होतं. आणि जो मोबाईल होता त्यावर लिहिलं होतं, इफ यू कॅन सर्वाईव्ह यू मस्ट रिमेंबर दॅट आय लव्ह यू. इफ यू कॅन सर्वाईव्ह यू रिमेंबर दॅट आय लव्ह यू. जर तू वाचलास तर हे नेहमी लक्षात ठेव की तुझ्या आईचं तुझ्यावर खूप प्रेम आहे. आता ज्यांनी ज्यांनी हा मेसेज वाचला त्यांना त्यांचे अश्रू आवरले नाहीत. हे आहे एका मातेचं सॅक्रिफाईस, त्याग, बलिदान. तिने आपल्या लेकराला वाचवण्यासाठी केलेलं बलिदान. जेजून पण आपल्यासाठी हा त्याग केला, परमेश्वराने हा त्याग केला आपल्यासाठी, कारण आपण त्याला प्रिय आहोत. त्याग आपल्या सर्वांना करावा लागतो. आम्ही जेव्हा धार्मिक जीवनाला मिठी मारतो तेव्हा आम्हाला सर्वस्वाचा त्याग करावा लागतो. आपलं कुटुंब, आपलं जीवन, आपली नोकरी, आपला ऐशोआराम. कौटुंबिक जीवनात एखादं जोडपं जेव्हा राहतं तेव्हा एकमेकांना समजून घेण्यासाठी आपल्या आवडीनिवडीचा त्याग करावा लागतो. वैवाहिक जीवनात पण फार त्याग असतो, बलिदान असते की नाही? फार असते. मला माहीत आहे ना, मी कुटुंबातून येत आहे, तर काय होते कुटुंबात सगळं माहिती असते. परंतु आपल्यात आणि परमेश्वरात तो फरक काय? गॉड गिव्स अँड फॉरगिव्स अँड वी गेट अँड फॉरगेट. God keeps on giving, give more. No, we said God more, some more. And God keeps on giving because He is very generous. And we get and we forget. देवाचा स्वभावच तसा आहे की देव देतो आणि क्षमा करत राहतो, पण आपण घेतो आणि विसरतो. हे अशा प्रकारचं प्रेम आहे जिथे मी माझं सर्वस्व दुसऱ्याला अर्पण करत असतो. हे अशा प्रकारचं प्रेम आज आपल्याला आपल्या कुटुंबात, आपल्या शेजोळात, आपल्या संसारात आणि आपल्या आप्तजनामध्ये असायला हवे. पण तसं खरं प्रेम आपल्यामध्ये आज आहे का ते आपण मननचिंतन करूया. थोडासा सॅक्रिफाईस आपण जेव्हा घरी करतो, संत अंतोनी देखील त्याच्या जीवनामध्ये सॅक्रिफाईस केलं. तो इटलीच्या देशातला, पण दुसरीकडे येशूची शुभवर्तमानं घेऊन गेला. ही खूप मोठी गोष्ट, त्याचं पण मोठं बलिदान. इष्टांनो, आपल्या जगात मानवता आज हरवत चालली असा. तुम्ही बघता रोजची न्यूजपेपर, रोजच्या घटना, लोक स्वार्थाखातीर जगता. पण जेजू क्रुसाचेर आमकां शिकवता. काय शिकवता? दुसऱ्याच्या तानेला प्रतिसाद दी, दुसऱ्याच्या भावना समज. एक दुबळी, एक गरीब, आजारी व्यक्ती, एकटी व्यक्ती तुमची मदत जेव्हा मागता तेव्हा तुम्ही काय करता? तेव्हा तुमची मदत द्या. आपचे आराम सोडून दी. जेजून आराम सोडलो, गौरव सोडला आणि क्रूस स्वीकार केलो. कोणा खातीर? आपल्या खातीर, आपल्या सुखा खातीर. पण आम्ही दुसऱ्यांच्या सुखा खातीर काय करता का? कुटुंबात बलिदान, आई बाप, आवय बाप मुलं वाढवताना रात्रंदिवस ताण भूक विसरतान आपल्या लेकराची देखभाल करता. पती पत्नी एकमेका खातीर स्वार्थ सोडता. ही खरी मानवता असा. जेजूच्या म्हाका ताण लागले या शब्दात इश्टांनो एक आमंत्रण असा, एक इन्व्हिटेशन असा. माझ्या ताणेत माझ्याकडे येत, मी तुका खरे जन दिलं, जो कदनाच आटणार नाव. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 14.
come to me and I'll give you the water that will never end, the real living water. तर आजच्या जीवितात आपण कसे जगचे, आज आपण संकल्प करूया. या नवीनाच्या 5व्या दिवशी माझ्या मोगाळ भाव बहिणीनो, रोज एक छोटे बलिदान करचे, डेलिबरेटली न. आपली वेळ, आपली एनर्जी, आपला टॅलेंट्स, आपलं स्किल, एनिथिंग दुसऱ्या खातीर, वॉट एवर यू कॅन गिव, लिटल बिट, नॉट मच मे बी, small thing you can contribute to the society around you, even to the people of other faith. Why not? Because we are human first, human beings. Humanity is our religion first. दुसऱ्यांच्या गरजा ओळखून ताची ताण भोगवचे. कुर्साचेरला जेजूक पावून आपल्या कठीण परिस्थितीही दुसऱ्यांना आश्वासन, दुसऱ्यांना होप द्यायचे. भाव बहिणीनो, जेजून कुर्साचेर ताणेलो होतो जेणेकरून आम्ही कदाच आध्यात्मिक ताणेन मरूं नये. ताचें बलिदान आमकां नव जीवन दिता. आनी आज जेजू आमकां आमंत्रण करता, हांव तुज्या सांगाती आसा, म्हाज्या ताणेंत म्हाज कडेन येत, मी तुका खरें जल दिना, जो कदाच आटणार ना. थोडा वेळ डोळे बंद करूया आणि आपल्या मनान एक छोटी प्रार्थना जेजूक आपण करूया, जो कुर्साचेर आसा, आपल्याकडे बघत आसा. प्रिय जेजू, कुर्साचेर तुज्या ताणेन आमकां स्पर्श कर. आमच्या हृदयांतलो स्वार्थ काडून उडोव आनी आमकां खरें बलिदान आनी मानवता शिकय. आमी तुज्या प्रेमान जगू आनी इतरांक तुज्या प्रेमाचे साक्षीदार व्हावू. आमेन.
सगळीं उबे राहा. पुस्तकान पान क्रमांक 10. मिलाग्रस रिस्पॉन्सर. आमच्या बाका स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र पावणे जावं, तुझें राज येवून जो हे संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो क्रायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले हांव बक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस, आनी आमकां तालेन पळोवन दिनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोललेले समय तुझ्या ठाय आसा, ओस्त्रण मध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझं फळ जेजू. बागेन टिंबरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अरुण बापाक पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक. तसो आदी तसो आतां सदां सर्वता आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो क्रायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले हांव बक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस, आनी आमकां तालें पडून दिनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोललेले समय तुझे ठाय आसा, ओस्त्रण भितर तू सदैव आणि तुझं फळ तुझं जेजू. बागेन टिंबरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अरुण बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. तसो आदी तसो आतां सदां सर्वता आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेले हांव बक्षितांव तशी आमची पदकां बगोस, आनी आमकां तालें पडून दिनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोललेले समय तुझे ठाय आसा, ओस्त्रण मध्ये तू सदैव आणि सुद्धा तुझं फळ जेजू. बागेन टिंबरे देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अरुण बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. तसो आदी तसो आतां सदां सर्वता आमेन. जाय तुका विजमेत्यान भाग, तर संत अंतरलेगी माग, पळय कसो देंवचार पोळता, इन्फेनाचो ताळे मोडटा. तुमचो जवाब. सांडलेली वोस रोखडी मेळटा, बणकणेचें दार उगडटा, आनी फरसार ते मोडाच्या उचंबल दर्यांत थंडायता. सगळी मनशाची पिडा थंडायता आनी नाम जाता. सांगतात दोळ्यांनी देखलेले, ते वयर सांगतात पुरीशी पादुवाचे. आमचो जवाब. सांडलेली वस्तू रोखडी मेळटा, बणकणेचें दार उगडटा, आनी फरसार त्या मोडाच्या उचंबल दर्यांत थंडायता. ताच्या अग्नीत मोजतीन पेस्ट धर्म चूक मोन पाती सोडटा. अस्त जालोलो गोठावता, पिडवंताक तो बरो जाता. आपलो जवाब. सांडलेली वस्त रोखडी मेळटा, बणकणेचें दार उगडटा, आनी फरसार त्या मोडाच्या उचंबल दर्यांत थंडायता. अनूद बापाक, अनूद पुत्राक आनी स्पिरीत सांताक, जसो आदी तसोच आतां आनी सदांच सरता. एंटिफॉन. मानुलिया सोम्या तुझे चाकरा आनी ताचे वरवीं व्हडा विजमेतेन तुवें केलें. सगळे पासून पोरकोटून सोम्या तुझे पवित्र नांव. मागुया सगळे जाण. ए देवा भागवंत्या सांतंतुनीची, तुझे कॉन्फेसराची ओतरो केलेली परोप खुशाल करून सायबा. तुझे इगोजेक तिका मेळूंक सदां काळ आत्म्याचो आदार, आनी फावू जाग भोगूंक सासनाचो संतोष. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. सगळीं बसूया. फादर लॉयड, तुमचे आमकां समृद्धी आनी आत्मात्मीक उपदेश दिल्ल्या बाबतीन आमचे मना पासून देव तुका बरें करूं. थँक्यू फादर. तुम्ही सांगितलेले संदेश आमचे सदांच्या जिवनात आमी आचरण हाडताले. आज आमकां ह्या वाचनांतली त्याग आनी नम्रता, सॅक्रिफायस अँड ह्युमिलिटी
हे मोलादेक शिकाप मेळटा. विनंती पिटिशन. एक भक्त सेंट एंटोनीची तिजे खंदो दूख आसा आनी तिजो चेडो घरा येना, तिका पळयना, तिची काळजी घेना. तिने आमकां आपल्या मागण्यांत दवरूंक आमकां सांगला. आमी तिजे खातीर मागतना आमी आमच्या खातीर बी मागया आनी जे कोणें आमकां सांगला मागच्या खातीर तेंचे खातीर बी आमी मागया. लिलियन फ्रॉम सहार विलेज. ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केला पोत्तून. ताका बी आपल्या मागण्यान दवरयात. ते इगर्जेक सुमार हेल्प करता. लिस्ट ऑफ डोनर्स. कनिकांची सूची. आजचे कनिका दिला बनपाव ते सहार टावन आसा. फेलिक्स लुईस फ्रॉम बामनवाडा. मॅन्युअल अल्मेडा चकाला. सियाना गॅल्विन परेरा बामनवाडा. डिवोटी फ्रॉम देऊलवाडी चकाला थावन एक भक्त. फिलोमिना जोझफ तरुण भारत. रिक्सन डिसोजा कबीर नगर. जुलियट डिसोजा कबीर नगर. रिनेट रॉड्रिगेस कबीर नगर. रियान गुप्ता कुर्ला. मार्गरेट नरोना बामनवाडा. लॅरी डिसिल्वा चकाला. तुमच्या भेट देण्याबद्दल तुमकां मनापासून देव बरें करूं. कालवण्यो अनाउन्समेंट्स. फाल्याचे नविना मराठी भाशेन जाताले. फाल्यां आमकां उपदेश दितालो फादर अल्बर्ट गोन्साल्वीस. फाल्याचे मुखेल वाचन सगळे काबार जाले. जुआंव अध्याय 19 वाचन 30. जे कोणाक बनपाव आनी हरभरा कांय अर्पण उपकार अर्पण रोकडे या वस्तुपणान दिवचे आसा त्यांनी कृपया आनार ननोरा लागीं टेबलाचेर आदी खबर दिवची. कितेंय अर्पण दिवंक आसा तेची पयले खबर दिवची विनंती. जे कोणाक नविनेत इंग्लीश आनी कोंकणी वाचन करचें आसा त्यांनी आपलें नांव आना नरोना लागीं दिवचें. तुमकां त्या दिसाक तुमकां प्रॅक्टिसाक रावंक पडटलें आनी ज्या दीस नविनाक तुमी अपॉयंट जालात त्या दीस अर्दो घंटो तुमकां वोग्गीन येवंक आसा. एंड ऑफ नोटिसीस. आमी नविना खातीर उबे रावयात. पान 11. नविनाचे मागणे. सगळी सांगाता सांगयात. ए आनंदवंता संत अंतोन जेजू आनी मोरयेच्या विश्वासा आनी भेटलेल्या चाकरा आनी सन फ्रांसीस असिसीचे पयले अर्दीचे जलत्या दिव्या. तुका जो देवान बोरला देण्यांनी आनी सोंबा वर्ते पदवीन सगळे भुतांचेर आनी देवसरांचेर जे रास करतात ह्या संवसारांत घालून तेंकां सगल्यांक तुजे खोशेकाल आनी करून तुका एक उपकारांचो दिनार खालतेपणान तर तुका उलो मारून रोकडेच पलता मोर्न सुकी कोरगा देंवचार आनी केस्टेचो ओजो पिडेवंतांक मेलता भोलायकी आडकोल्यांक सांपडलेल्यांक आदार तोंटे पांगले बरे जातात दर्याची मोड थांडवता सगळे पेरेगेम नम जाता
सगळे देखते आणि गुप्ते दुश्मन दुष्पडतात. उज्ज्याच्या धन कंपीच्या पेरेंगांतलीन निवारतात आणि सांडलेल्यो वस्तू मेलतात. शेकीम सगळे उपकार मेलता तुजे ओजप्यांचे पदवीच्या बोलन. आमी मागताव तुज्या लागीं विनंती करून जेजू लागीं, जो लहान भुरगो जावन येतालो तुज्या वेगेंत. अपुरबायचे हुमाले घेवंक आनी त्याचे भोव भाग्यवंती माये लागीं जेच्यो तूं व्हरतलोय. एक विश्वासी साकर मेलून गे आमकां ओतम्याचे आनी कुडीचे कुरपेचे उपकार, ज्यांची आमकां चड गरज अदीक करून. सगळे पाव आमकांय सगळे अडकोलेन आनी कोणती दुखेनी आमी स्वर्गींचे वाट तांकून पावच्याक ससनाच्या ससनाक अशें जावं. आमचे बापा स्वर्गींचे राजा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणें पडून दिनाका नमून मरये कृपेन भरलेले सोमीदेव तुजे ठाई आसा. ओस्तोरां मध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजे पूत येशू. ओनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. माग आमचे पासत ए भाग्यवंता संत अंतोन, जेम जेजू क्रिस्तान आमकां दिता मुल्ला ते आमकां लाबोवच्याक मागुया. सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, जेणे तुज्या विश्वास्या कन्फेसोराक सन अंतोनीक आनंद बरीत केलोय, देऊन ताका थांबोन आसतना मिलाग्री करची देणी काकुतीन आमकां आयक आनी निर्मी, जे आमी विश्वासान आनी त्याच्या पुण्या वरवीं मागताव ते आमकां तुज्या मोजतीन चुकोन आसतना फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या धन्या वरवीं अशें जावं. संत अंतोनीच्या विनंतीचे मागणे ओरीग सर्व पदवेदार देवाचे बसून बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे वय देऊन आणि सदा सर्वकाळ राहो. आमेन. आमेन.